आयज 135 बर्थ एनिवर्सरी आसा डॉक्टर भीमराव आंबेडकराचो. आयच्या दिसा हो दीस इक्वलिटी डे म्हणून मानता आख्खे इंडियेक आनी आख्खे जगाक. पूण आयज आमी पळयलेलें आसा की जे फंडमेंटल रायट्स पळय जे B.R. आंबेडकरान कॉन्स्टिट्यूशन पळय दिल्लें, संविधान पळय आमकां दिल्लें, ते आयज वायलेट जालेले आसा. आर्टिकल 21 रायट टू लायफ अँड लिबर्टी. आयज आमी पळयलेलें आसा की आरोसी, कांसावली, वेलसांव, पाली, इजोर्सी, सांकवाळ ह्या वाठारांनी डेव्हलपमेंटल प्रोजेक्ट येता इन द नेम ऑफ डबल ट्रॅकिंग. आनी ह्या एरियांनी लोकांचे घर मोडटा, लोकांची एक्सेस ब्लॉक जालेले आसा. आयज लोकांक आपणाच्या घरान रावपाक सुसेग ना. तशेंच करून MDRच्या नांवाचेर 25 मिटराचो रोड येवपाचो आसा. केलोसी, कोर्ताली, कांसावली, सांकवाळ, जुवारीनगर अशें करून 25 मिटराचो हायवे येवपाचो आसा. आतां ह्या हितूनी हजाराचे लोकांचे धंदे, घरां काबार जातले. अशेंच करून आमी पळयलेलें आसा की आमचे दोंगर, आमची न्हंय, आमचे तालाब तेय आयज विकलेले आसा. कोण कोणाची बाट विकता. आयज लॉ अँड ऑर्डर पळय आसा तो कॉलॅप्स जालोलो आसा. आनी जे भीमराव आंबेडकरान, जे डॉक्टर आंबेडकरान जो पयलो लॉ मिनिस्टर आशिल्लो, जो आर्किटेक्ट आशिल्लो कॉन्स्टिट्यूशनाचे, तेच फंडमेंटल जे पळय आसा कायदे जे आसा तेच आयज वायलेट जाल्ले आसा. ही जी आमकां ते आंबेडकरान जे आमकां कॉन्स्टिट्यूशनान आमकां जे दिल्ले बरे रायट्स थंय सगळें करून मुखार व्हरचे पासत, पूण तुमी आयज ताचेर नदर मारून पळयले जाल्यार आयज आमची ही डेमोक्रेसी सारकी मॉडर्न डेमोक्रेसी जालेली आसा. नाजाल्यार तुमी पळोवचें कितले गोंयान रेपी, कितल्यो मर्डरी, कितले डे बाय डे रोड एक्सिडेंट, आनी हे काव जावन आयज मातूय ह्या सरकाराचेर हे लक्ष ना. आनी हो सरकार इतलो फेलर जालोलो आसा. लॉ आनी ऑर्डर तर पळोवंक गेल्यार सारकीच कॉलॅप्स जालेली आसा. तेच परी हांव दुसऱ्या भागान सांगता, ही कोर्तालीम कॉन्स्टिट्युन्सी जाली 4 वर्सां जावन गेली. इतली बॅकफुटर आसा की हांगासर लोकांक जाय ते कांयच डेव्हलपमेंट ना, पूण लोकांक जे नाका ते डेव्हलपमेंट हांगासर उबें आसा. Like, subscribe, and get notified.